Page number 15, A29. आज देवान आमकां दिल्ल्या दिसा भाग्यवंतांक वार मारयेच्या येवन मिसाचो खतखत्यान करूं जमुया वेदी मुखार एकालीस मनाची जावं सगळी देवाचे आटोया उपकार ओनोत बाबाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या सदां सासणाक सासणां. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयज जावन आसा 15 ऑगस्ट. तर 15 ऑगस्टाचेर आमी भाग्यवंत आंकवार मारयेचें स्वर्गा व्हरोण हें फेस्त समरमता. पूण आयच्या दिसा आमी भारतांत स्वतंत्रायेचो दीस म्हणून मानता. तर आमच्या सगल्या भाव भयणी पासत आमी मागया, जीं कोण क्रिस्तांव आसात, कित्याक सायबीण मायन जावन आसा आमची माय, आनी आमच्या भारताचे सगळीं भुरगीं ती देवाची माय म्हणटत सगल्या मनशा कुळाची माय ती जावन आसा. तर आमी सगळीं देसां आमची मनांत धरया. जण एकल्याक वेगवेगळे इंतेसांव आसा, ते सगळे मनांत धरून ह्या मिसांत आमी आतां भाग घेतना पयले सुवातेर आमी देवाचीं भुरगीं खरीं, पूण पातकी भुरगीं, कित्याक सट करून आमच्या उतरांनी, कोन्यांनी, चालींतल्यान आमी पातक करता आनी केन्नाय आमी तें केलां पर्यंत म्हणून नको. आमी समजता की आमी सगळें सारकें करता म्हणून, पूण हें आमकां समजना, कित्याक आमकां देंवचार फुसलायता आनी फसयता. पूण खालती जावन ह्या वेळार आमच्या पातकांचें भोगसणें मागया आनी एकामेकाचें, कित्याक जेन्ना आमी एकामेकाक म्हणनाय तूं वायट करता, वायट उलयता, तेन्ना आमकां पर्यंत केन्नाय समजना हाचो परिणाम दुसऱ्यांचेर कितें जाता पळय. तो आमचेर जालो म्हणटच मागीर आमी कासावीस जाता, आमकां बरें दिसना, आमी रागान बदता. पूण हे भाशेन अदीक आनी अदीक जेजू सारकी सायबीण मायन आपलें जिवीत जशे भाशेन सारलें तेच भाशेन आमचेंय जिवीत ताका सगळें समर्पण जिवंक आतां ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख दवरया आनी देवाचें भोगसणें मागया. सगळीं जाणां हात जोडून दोळे धांपून म्हणया, हांव पातकी सोरपोदेतात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बगेवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदेदात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, निश्कलंक आंकवार मारयेक, तुज्या पुताचे मायेक, कुडी आत्म्या सयत स्वर्गाच्या वैभवाक तुवें उबारून व्हेली आनी हे परोम आख्खे पवित्र सभेचो बरवासो तिचे सवें तुवें सुपुर्णायक पावयलोय. आमचें काळीज आनी मन सदां सर्गीच्या सुखाचेर दवरून काकळुती खालतेकायेन आनी मोगान ह्या संवसारांत जिवंक आनी शेकी आमच्या मायेच्या वैभवांत वांटो चडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. प्रकासनेच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्गार देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी तातूंत कोराराची पेट दिश्टी पडली आनी उपरांत सर्गार एक मोटी खुणा दिश्टी पडली. सुर्या न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां थोडा चंद्रीम आनी तिचे तकलेर 12 नखेत्रांचो मुकूट. ती बाळूण जावची आसली आनी तिच्या प्रसूत वेणीक लागून ती बोबो उयेली मागताली. आनीक एक खुणा सर्गार दिसती पडली. एक वरिश्ठ तांबडो लाल 7 तकल्यांचो आनी 10 शिंगांचो हार. ताचे दर एके तकलेर एक मुकूट आसलो. ताणें आपले शिंपडेन मळबा वेल्या नखेत्रांचो एक तिसरो वांटो कोसळावन संवसारांत उडयलो आनी तिका भुरगो जायना फुडें ताका गिरासूंक प्रसूत जावंक आसली ते बायले मुखार आर उबो रावलो. तिच्या भुरग्याक नीट देवा सोरशीं आनी ताचे सोदरे सोरशीं उबारून व्हेलो आनी बायल ओरण्यांत पडून गेली. थंय तिका देवान एक आसरो तयार केल्लो. तेन्ना सर्गार एक मोटो ताडो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, आतां की आमच्या देवाचें थारण, पदवी आनी राजवडकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार दाखोल जाली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. ओफिरीच्या भांगरान नेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. सगली म्हणुया, ओफिरीच्या भांगरान नेटयलेली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. राजकुंवरनी तुका नमान करूंक येतात. ओफिरच्या भांगरान नेटयलोली तुज्या उजव्याक बसल्या राणी. आमचो जबाब. ओफिरच्या भांगरान नेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. आयक दुवे, चोत्राय धर, म्हज्या उतरांक कान दी. तुजो गांव लोक विसर आतां, तुज्या बापायचें घर सोडून ये. अशें तुजे सुरोपायक बोलतलो राजा, तुजो पती तो, ताची सेवा भक्ती कर. आमचो जबाब. ओफिरच्या भांगरान नेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. आनंदाच्या संतोसाच्या उल्हासांनी तांकां व्हरतात. राजाच्या मंदिरांत कुंवरणी प्रवेश करतात. आमचो जबाब. ओफिरच्या भांगरान नेटयलेली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. भाग्योंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, खरेंच मरणाची न्हीद न्हिल्ल्यान तांचें प्रथम फल कशें बापान क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन केलो. कित्याक एका मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एका मनशा वरवीं मेलेल्यांचें पुनर्जिवंतूय आयलें. आनी जशें आदावां सोवें सगले सगलीं मोत्तात, तशींच क्रिस्ता सोवें सगलीं पुनर्जिवन जातात जातलीं. पूण सगलीं कोरोमा प्रमाणे आप आपल्या जाग्यार पयलो प्रथम फल कशें क्रिस्त, मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताची तीं सगलीं. उपरांत सगल्या प्रवाद्यांचो, अधिकारांचो आनी पदवेचो भस्म करूं तो आपलें राज देवा बापाशी आदीन करतलो आनी तेन्ना सोगाटी संपाटी कित्याक आपलें सगलें दुस्मानाक पांयां तोला मोस्ती पर्यान ताणें राजवट चलोवंक जाय. भस्म जावपाचो दुस्मान मदलो निमाणो दुस्मान म्हणल्यार मरण. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उदकाराक उबी रावया. Sorves porang soy, sorves porang soy, sorves porang soy, soy, soy. Sorves porang soy, sorves porang soy, sorves porang soy, soy, soy. आंकवार मोरयेक बापान स्वर्गार वेली उबारून वेली कुडी ओतम्या देवा देवदूताच्या वरान. Sorves porang soy, sorves porang soy, sorves porang soy, soy, soy. Sorves porang soy, sorves porang soy, sorves porang soy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान. मोयमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारांत दोणवणांत गेली आनी जाकारेसाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिजबेथेक नोमान केलें. एलिजबेथीन मारयेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी एलिजबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हणलें, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सरशी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें? तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मानलें देखून तूं सुभागी. तर देवाक तुवें सांगलें तें घडलें. आनी मारयेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारोका सोवें म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानविकाय चाकोरणीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर बलिश्ट तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयले शेवटिता. खालत्यांक मनशांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकळुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक आब्रामाक आनी ताचे संस्थेक नितेकाळी केल्ली बसावणी पाळ्ळी ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिजबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां की एका मनशा वरवीं मरण आयलें आनी एका मनशा वरवीं आमकां पूर्ण जिवीत मेळ्ळें. पुनर्जिवंत तो जालो आनी ताचें सवें पूर्ण जिवीत आमकां देवान दिलेलें आसा. मरण कशें आयलेलें आसा तें आमी जाणो. जेन्ना एक मनीस देवाचे येवजणे प्रमाणे देवाक एकवटून आपलें जिवीत सारिना तेन्ना तो आपणाचे वस्तुंगी जियेता, आपल्याक जाय पळय तशें कोत्ता. सुरवातेक म्हूण न्हय तो आप दुसऱ्यांक बरें करूंक आवडटा, पूण मागीर दुसरी ताका प्रतिसाद तेच भाशेन दिना म्हणून तो मागीर रागान भोगता आनी हे भाशेन कुसकेपण करूंक लागता आनी तें बरें करचें आसतना वायट करूंक लागता. हातूंतलो ताका मागीर भायर सरोंक जायना. तो येवजिता पूण ताचे लागीं जायना. हे भाशेन ताचें जिवीत, देवाचें जिवीत तें मरोन वता आनी नाका जाल्लें हें जिवीत ताचें सगळें वस्ती कोत्ता आनी ताका नाका पुरो जाता. मागीर सगळीं वासनां येतात, सगल्या वायटान तो पडटा आनी ताचो बोस्मो एके वतीन जावंक लागता. जिवीत आनीक ना, फकत तातूंत मरणूच आनी मरपाक पर्यंत तो तयार जाता. देवा सोरशिल्लो तो पयस वता. देवान अशें येवजूंक नासलेलें म्हणटच देव आपल्या पुताक धाडटा आनी पुतान आमकां दाखयलें आसा कशे भाशेन आमी देवाचे येवजणे प्रमाणे जिवंक जाय, कशे भाशेन ताका एकवटोन आमचें जिवीत सारूंक जाय. आनी हे भाशेन ताणें आमकां आपल्या जिवितान दाखोवन हे परी आमच्यान ताचे सारकें जिवंक जाता. पूण आमचे वस्तुंगी न्हय, तो मरणांतून उठलो, पुनर्जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो आनी स्वर्गांतल्यान तो परतून आमचे सरशी आयलेलो आसा आनी ताचो पवित्र आत्मोय ताणें आमकां दिल्लो आसा. हे परी जेजू बावतिज्मा वरवीं आमचे सगळें जियेता आनी ताच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां तो मदत करता, कृपा दिता आनी सगळें स्पश्टपणे आमकां दाखयता. पूण हें कशें घडटलें, आमी कशीं घडोवन आयल्या? आमी एका आवयच्या कुसव्यान जल्मल्या न्हय, तेच भाशेन जेजूय एके आवयचे कुसवेन जल्मलो. आनी ही कोण ताची आवय? तो कोण? देव. तो देवाक एक बरो कुसवो जाय आसलेलो, पातका वीण. आनी ताका लागून देवान एके अस्तुरेक, एका भुरग्याक पयलें म्हूण न्हय तूं तयार केलें आनी ही जावन आसा मारिया, आमची आनी जेजूची माय. ताणें आमकां ती आमची आवय करून दिलेली आसा, कित्याक तो आमचे सगळें जियेता आनी ती ताची आवय म्हणटत आमी सगळीं तिची भुरगीं जाता. तर तिका तोच मान मेळ्ळो आसा. कसलो मान? जशे भाशेन जेजू जिवन जावन पुनर्जिवन जावन स्वर्गांत चडटा आनी बापाच्या उजव्याक बसून तिजो तान तो परतून येतलो, आयलेलो आसा, तर हे भाशेन तिकाय तो मान मेळ्ळो आसा. कुडी आत्म्या सयत ती स्वर्गार गेलेली आसा. आनी आयज आमी हें फेस्त समरमता. कित्याक लागून तिका हें मेळ्ळें? कित्याक तिणें आपलें जिवीत देवाचे येवजणे प्रमाणे पूर्णपणे जियेली. ती तिणें आपल्या कुसव्यांत सरवणदाराक जल्म दिलो आनी हो सरवणदार तिकाय तोच इनाम दिता आनी ताका लागून तिका तें मेळ्ळेलें आसा. आमी जाणो हे भाशेन तिका ताणें पवित्र केली. आतां तिचो उदाहरण घेवया. देवाची माय ती भुरग्यांत आसतना तिका कळ्ळें आनी तिणें कितें म्हणलें? हो मनोभव आमी सदांच हे आमच्या आवयचो मनांत धरया. खालतीकायेन सगळें देवा सरशी ती दोत्ताली, मांडटाली, वरपिताली. ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोरण. चाकराचें चाकराचो बेस तिणें घेतलो. तिच्या पुतांनी तशेंच केलें. ताणें सगळें सोडलें आपलें देवपण आनी एक चाकोर जालो. तेच भाशेन ती चाकोरण जाली आनी हे परी सगळें भितरलें चिंतना, भावना, चाल सगळी देवा सोबेन दवरल्या उपरांत ती अदीक आनी अदीक कुरपेन बरोवन आयली. एलिझाबेथ म्हणटा, कुरपेन बरोवन आयली म्हणून तुजें सोबें देवान हे भाशेन घडोवन हाडलेलें आसा. जें मनशा कडेन जायना तें देवा कडेन जाता. आनी ती म्हण लागली, हांव आसा सर्वेस्पराची चाकोरण, जावं म्हजें सोबें तुज्या उतरा प्रमाणें. हो मनोभोव आमी सदांच तिच्या भुरग्यांनी धरूंक जाय. तो मनोभोव धरल्या उपरांत ती कितें करता, आपल्या पासत जियेना, सगळ्यांनी म्हजो नमस्कार करूंक जाय, म्हजी सेवा करूंक जाय ना, चाकराचो बेस. ती कितें करता, आपली मावस भयण तिची सेवा करूंक वता. 14 वर्सांची आसलेली घोडेक ती आतां थंयसर वता आनी तिची सेवा करूंक वता आसतना पवित्र म्हणटोच तिका एक दर्शन घडटा. कोणाक? एलिझाबेथीक. आनी एलिझाबेथ कितें तरी तिका जाता आनी तिच्या कुसव्यांत आसलेलो बालूय उडकी मारता, तोय आनंदांत उडकी मारता आनी तिकाय कितें तरी जाता. आनी तेन्नाच पवित्र आत्म्यान बरोवन ती उद्गारूंक लागता. म्हणटच पळयात, ती सेवे चाकरीक वता तेन्ना आपूण एकटी वचना, एकली वचना, ती ती जेजूक घेवन वता. आनी हे भाशेन ती आमकां आनी एक मनोमनो जाता. आमचे मदें जेजू आसा न्हय, तर आमी जेजूक एकवटोन हिंसर वेता थंयसर ताका घेवन वचूंक जाय, ताका पयलो वयलो स्थान दिवंक जाय. हें आमी जियेता, आयकलेलें आसा, पूण तें अदीक खोलायेन आयच्या दिसा जिवंक आमी तिचेच कडेन मागया. तो तिचे भाशेन सेवा चाकरी दुसऱ्यांची करच्याक. हें जावन आसा दुसरो, हो जावन आसा दुसरो भाग. आतां तिसरो भाग ती कितें करता, जेजू जेन्ना कश्टांत आसता तो आपलो वावर करून मागीर ताका ते सगळे जाण नाकारतात, तातूंतल्यान तो आमकां सुटका दिता. कसली सुटका? पातकांतली. आनी ती ताचे बरोबर भाग घेता. ती एकसुरी रावना, ती ताचे बरोबर वता. जें ताचें सगळें घडटालें तितलें ती आवय म्हणटोच तिचें सगळें घडटा. आनी ती कितें करता, जेजू भाशेन सगळें देवाक अर्पिता. तें ताका दिवन ती म्हणटा, ह्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक तूं सुटका दी, तांकां पातकां वीण जिवंक तूं तांकां मदत कर आनी मरणांतली तांकां सुटय. ह्याच कामान ती वावर घेत करता. आनी ताका लागून हें जाणा जावया, जेन्ना आमी कश्टवता तेन्ना कोण कश्टवता? जेजू जो आमच्या सोबें आसा तो. आनी जशे भाशेन ती जेजू बरोबर आसलेली तेच भाशेन ती आमचेय बरोबर आसा आनी आमचे बरोबर ती कश्टवता आनी मागता आनी आमकां गोठाय दिता. हेच आमचे आवयक हो मान मेळ्ळो आसा. ती स्वर्गार गेलेली आसा, पूण स्वर्गार थावन ती आमकां राखता आनी सांबाळटा, हें आमी मनांत धरया. तर सगळीं जाणां तुमी ज्यो अस्तुऱ्यो आसात तुमकां एक बाग मेळ्ळेलें आसा. आमच्या म्हणलें तूं संस्थेन सगल्या संवसाराक दादल्यांक पयलो वयलो स्थान दितात न्हय, पूण खरो मान एके अस्तुरीक आसूंक जाय. कित्याक अस्तुरी उद्देशी सगळें आमकां मेळ्ळेलें आसा. आमकां तर जिवीत जिवंक जाय जाल्यार आमी मनश दादल्यां सगळें जियेलेलें आसा ना, आमकां जल्म एके अस्तुरीन दिलेलो आसा. तर हें केदें व्हडलें बाग. तर तिच्या उद्देशीन तुमकां सगळ्या जाणांक एक मान मेळ्ळो आसा. तिचे सारकें तुमी जिवंक जाय. तुमी जियेतात, पूण तुमकां ही कृपा मागया अदीक आनी अदीक सायबीण माये भाशेन जियोवच्याक. सदांच खालती देवा सरशी दुसरें म्हणजे दुसऱ्यांची सेवा करची आनी तिसरें म्हणजे जीं कोण कश्टातात तांकां तेंको दिवचो. तुमी हे भाशेन करिना, कोत्तात, खूब कोत्तात आनी तुमकां खरेपणी तिचे उद्देशी आनिकूय कृपा मेळचो मेळोंक आमी तुमचे पासत मागता. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, ह्या वेळार आमी सदांच जेजू काजीर जावया आनी जेजू आनी सायबीण माय आमकां ह्या जिवितान आमचें जिवीत बरे भाशेन जियोवपाक दर दिसा अदीक आनी अदीक परिपूर्णतायेन जिवंक ती आमकां मदत करतली. सगळीं जाणां आमचे हात अशें उंटेन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजू जसो सायबीण माय बरोबर आसतालो तेच भाशेन तोय आमचेय सोवें आसा. तिच्या कुसव्यांत आसलेलो तो, पूण तो आमच्या जिवितांत आसा. तो जावन आसा जिवीत, तो जावन आसा सोत, तो जावन आसा वाट. ह्या सगल्या भागांनी जेजू आमचे सरशी आसा, आमकां चिटकोन आसा. आमी ताका चिटकोन रावया. प्रत्येक सुस्कारान हे भाशेन आमच्यान ताका एकवटोन रावंक जाता. रावता आमी, हें आयकलां आमी खूब पाटी, पूण म्हाका लागून न्हय, जुवांवान आमकां जेजूचीं उतरां बरोवन दवरलेलीं आसा. म्हजे सोवें रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सोवें रिगून रावतां. प्रत्येक सुस्कारान जेजू आमचे सोवें रिगून रावता. सुस्कार भायर सोडटना आमी जेजू सरशीं रिगून रावया आनी सगळें बरेपण ताचें आमच्या उतरांनी, आमच्या चिंतनांनी, आमच्या कोरण्यांनी घडोवंक लागतलें. आनी हे भशेन आमकांय त्याच दायजान वांटो मेळटलो. जशे भाशेन सायबीण माय स्वर्गार कुडी आत्म्या सयत केली, तेच भाशेन आमी तिचे सारकी तिचीं भुरगीं, देवाचीं भुरगीं जावन स्वर्गार आमी पावतल्या. सगलीं आतां उबी रावन आमचो भावार्थ उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक आपल्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबावलो, आंकवार मारये थावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुरसात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेलेल्यांची मुन्सुबी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, देवा सरशी आमी आमची मागणी आतां उबारया. जशे भाशेन सायबीण मायन आमचे पासत मागता आनी विनंती करता, तो तिचे कडेन आमची काळजां धरून देवा बापाक आतां आमी आमची मागणी उबारुया. आमचो जबाब जातलो. विस्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत घेतिल्ले पोरजेक गुलामपणांतली मेकळी जावंक उलो करतना आपलें जिवीत पयलें ते स्वतंत्र जिवीत जिवंक पोरजेक नमुने जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. विस्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. भारताचे सुटके झुजारी भारत देश स्वतंत्र करूंक हुर्बेन वावुरले, तशेंच आमच्या भारताचे राजकी फुडारी सगळे तांचे वायट गुलामपण पयस करूंक पावलां मारूंक तांकां बापा लागीं बोल मागुया. विस्वासान मागता बाबा, आमी क्रिस्ती भाव भयणी पातकी स्वयंबाचे वंदावणे परमाणें न्हय पूण पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती परमाणें चलूंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. दर क्रिस्ती कुटुंबांत आंकवार मारयेची भक्ती वाडोवंक ताची शेगून आमी आपणाक आनी एक दीस आमकांय सोर्ग फावो जावंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उपसरला आनी ह्याच खातीर संवसारांत जायती उचांबळ भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवतात आनी 5 लाखां अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनूच उपाय निगा घेतल्यांक सोजनिकाय आनी गोटाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक बेगीनूच पेकोवणी आनी मेल्यांक सासणाची सूख फावो जावंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमची खाजगी मागणी आतां देवा बापा मुखार मांडया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. देवान आमच्या संवसाराक सुटका दिवची म्हणून बापा कडेन आतां आमी मागणें करुया. सोरपुदेदारा आनी काकळूत सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळ्यान आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, ही पिडेक लागून दगदगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक एक गुणादीक वॅक्सिन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Page number 42, C33. Sorves parum manun ge amchidana, manun ge amchidana. Kurani otmo dukkha dita baba, kurani otmo dukkha dita baba. Sorves parum manun ge amchidana, manun ge amchidana. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदाद देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रितीच्या बापा, तुवें एक स्वर्गार उबारून व्हेल्ले देखून सगळे रचने बरोबर वो वाखाणणेचो यत्न आमी तुका भक्तीन समर्पिता. तिचे विणवणेक कान दिवन ह्या योजना वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजवो आमचेर देंवय आनी तुका ओतरेकूंक आमची काळजां मोगान पेटय. ह्या उज्यान आमकांच बदलून आमचे उदेशी सगळो संवसार पुनर्जिवणपणाचे मोहिमेक तयार कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पुदेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व कालयन सर्व थांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो व्हड दीस हो संतोसाचो ताचे मायेच्या स्वर्गा वरणाचो. तो देवसेंबान एकलोच पूत तुजो तुज्या सांगाता रचणार सोर जिवाचो तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उतरां वरत्या अजापान मनशा सैबान पूत जावन आयलो भाग्योंत आंकवार मारयेचो. देखून देवा मातयेक तुवें कोसूंक सोडिनाय फोंडांत बगर आयच्या दिसा तिका उंचल्या स्वर्गार उबारून व्हेली. मोहिमेन एक दीस संपूर्ण जातली ते तुजे पवित्र सभेचो तिका केली ओरोंब आनी पोरोंब रुपकार. तुजे वाटसुरे पोरजेचो केली तिका थीर बोरवासो केली बुजवणेचो तारो. देखून वरुम्न नजो तसल्या आनंदान मारयेचें तुस्त गीत आमचेंच करून सर्गीच्या सोर दुतां भोगतां सांगाती आनी सगळे तुजे रचने बरोबर तुज्या मोगाचें आनी पदवेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगली तुजी रचना तुका वाखाणटा कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजवता. उदंती थावन अस्तंते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा पोरजातून जमयत आसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुताची आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. तिचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समोरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो आनी तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरून तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रोगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुड पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी ओळखता आनी एकाचेंतले पियेता, तितले फावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगटा. बापा, आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कोश्ट मरणाचो, ताच्या आनंद भरीत पुनोजिवणपणाचो आनी स्वर्गार सोडणेचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता, जे बोलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या तीच बोली आतां तुजी पवित्र सुबा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्योंत आंकवार मारयेच्या, तुज्या भाग्योंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रोगता साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तांच्या सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं. तांच्या विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बापा, हे बोली वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगल्या संवसाराक शांती आनी तारण फाव कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापाच्या आनी फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी दर मुन्यारां बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलोले सगळे पोरजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर. तुजे उजेर तुवें एकठांय केलेल्या ह्या तुज्या कुटुंबांची मागणी दोयेन आयकून घे. कोणवाळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे ठांय एकठांय आमच्या मेलेल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसाराक कंतोरलेल्या समेस्तांक मोयपासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी मोहिमा भोगून सासणाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बोरवाचो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजे उदेशी सगल्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. सायबीण मायन देव कोण तो बरे भशेन वळखलें आनी ताका लागून ती देवा फुडें खालती जाली. आमी ह्या वेळार जेजू सवें आसा आनी खालतीकायेन ताका एकवटोन ताणें आमचें सवें हें मागणें म्हणून आमकां उदीकान उदीक पवित्र करची आनी आमकां सगळे पातकां वीण जिवन आमकांच न्हय पूण पूण जांचे पासत आमी मागता सगलीं इंतेसांव आमची जीं आसा ती सगलीं ताणें छाती पावोवची म्हणून आतां ताचें पवित्र आत्म्यान भरोन आमी सगळीं जाणां बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी चोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हणलें आनी ह्या वेळार आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं, तुमचे सवें आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता हांव. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता हांव. तुजें सोरशिल्लो कडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page number 67, D37. मनशाच्या पोता मोदलो तो पोसुरेक मोवरतो पोतांक वार मारयेचो पोतांक वार मारयेचो मनशाच्या पोता मोदलो तो पोसुरेक मोवरतो पोतांक वार मारयेचो पोतांक वार मारयेचो आंगवस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणाक सगलीं बसुया दादोस मोडली बसुया दादोस मोडली आंगवस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणाक सगलीं बसुया दादोस मोडली बसुया दादोस मोडली. गे दोनया, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. मोयमोन देवा, आमच्या मोगाळ बापा, आंकवार मारयेच्या कुसव्यान जिवन आपल्या आवयची कूड जेजून संस्कारली आनी पुनर्जिवणपणाचे मोहिमेक पुर्ती केली. तोच जेजू आपल्या कुडी रोगतान आमकां पोसून आमचे भितर जियेता म्हूण आमी सोत मानता. जावं तो आमकां ह्या आपल्या मासो रोगताच्या संस्कारा वरवीं आमच्या मोहिमेवत पुनर्जिवणपणाचें बी आनी खात्री हें देणें आमकां फाव कर. तुवें स्वर्गार उबारून व्हेल्ले आमचे मायेचे विनवणेन आनी तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. तुमकां सगल्यांक ह्या फेस्ताची परबीं, उणउणीत परबीं तुमकां सगल्यांक. A happy feast to all of you on the feast of the Assumption of our Blessed Mother. तर आमी जाणा की ती आमकां सदांच राखता, सांबाळटा, विनंती करता आनी आमकां तिचे बरोबर मागीर स्वर्गारूय ती आमकां जेजू सवें वतली. तर आम सगल्या जाणांक दिनवासता जाणेन ही सगळी तयारी हांगसर केलेली आसा आनी तरेतरेची मदत करतात, गायनां करूंक, वाचपां करूंक, फिल्मींग करूंक आनी हें सगळी बंदोबस्त करूंक. सगल्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा आनी आतां आमी आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमच्यो तकल्यो बागोवन हो आशिर्वाद आमी घेवया. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली, तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आमेन. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रोसणाराक तुमी घेतलो, ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बाळगून दवरूं. आमेन. आज आंकवार मारयेच्या परबे दिसा तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमचीं काळजां बरो आनी आमचे आंकवार मायेच्या मजतीन सासणाच्या संतोशाक आमी सगळीं पावूं. आमेन. आनी सरपोदेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचें सवें सदां आसूं. आमेन. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान सायबीण माय सारकी जावंक हांव तुमकां धाडटां. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं जाणां आतां आमी बरोबर नमान मरये म्हणया. नमान मरये, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर चिठाय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. Page number 204, T5.